सरस्वत आशीर्वाद आसा गे म्हजे अभिषेक पण हांव होगडयता म्हजें पवित्र पण हांव होगडयता सरस्वतान येवसो आधार आशीर्वाद हांव होगडयता सरस्वत म्हणटा वडोली काण दिले नेंगी सरस्वत म्हजे काले सांगले पयले पटी ताका तुजी बेतकाटी काणगी आनी फातराक मार म्हणलें उदक वाळ्ळें हो फातराक मारली उदक वाळ्ळें दुसरे पटी काले ताका फर्माय म्हणलें वय मू फर्माय म्हणटाना देवाच्या उतात ताणें स्विकार करूं ना बदलाक आदल्या पटी हांवें मारिल्ल्या वरी उदक आयलें हांवें कोंडुल्ली बाय म्हाका उदक मेळ्ळें म्हणल्यार बरी पळया न्ही देखून ताका आनी आरोणाक बसयल्या गांवाक वचूंक फावो जावंक ना ते सरस्वतीचे उतार तूं आनी हांव आमी मानून घेता तर कितें ताणें तुका म्हाका आमकां बसयलां तें तुका खंडीत मेळटलें खंडीत मेळटलें सरस्वत तुका कितें करतलो आमी वचता न्ही इसायासाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 8 13 आनी 14 ताचे आदेश आमी पडल्यार ताचे उपादेश आमी पडल्यार तो साबात आमी पडल्यार सरस्वत तुका स राष्ट्रांच्या वयर कशें चलयतलो म्हण देवाचें उतर सांगता ऐका आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 13-14 तुमी साबाताच्या दिसा घरांत तो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो दोंदो चलयना जशात जाल्यार साबाताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्परचो पवित्र दीस मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता मात्र न्ही तुमची खुशी खुशे प्रमाणे वाटेक लागन आसतना तुमची खुशी सोदी नासतना आनी तुमचो दोंदो चलय नासतना त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्पर तुमकां संतोष मेळटलो सरस्वती तुमकां संतोष मेळटलो मात्र न्ही आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो वाव हेलिकॉप्टर नाका एरोप्लेन नाका तुका आनी म्हाका आमकां देव कितें करतलो पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान मोडार बसून व्हरतलो तितून पर्यंत तुमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर घट करा आतां पाटी 14 कोट्यांतावन भायर सरता कोटेपण ऐका अशी एक पुरातन देखून ताणें उडत सांगलें सावला थंय खोटो आत्मा आसलो देखून ताजे थावन भायर सरलें पूण दाविदा थंय पवित्र आत्मा आसलो देखून ताजे थावन भायर सरलें पवित्रपण बरेंपण सगळें बरें गूण देखून तुजें तें म्हजें तें आमचें तें खंयच्याय रुपार खोटेपण दिसता जाल्यार आसा जाल्यार चिंतनांनी उतरांनी दिश्टेंत या आमच्या खंयच्या करण्यांत तें उपजाता खोटेपण येता खोट्यातावन नश्ट्यातावन तो नश्ट हांवें हांगा कालच्या दिसा सांगलें नश्ट तुजे भितर आसा म्हण कशें कळटा नश्ट्याच्यो करण्यो तुज्यो तें आसा जाल्यार